दिव्यवाणी लाईव्ह चॅनलच्या सर वीक्षकांक म्हजो कालतो प्रणाम. आज आमी हांगासर माय आनी सून ह्या विशयाचेर भासाभास चलयतले. माय सून म्हणटना थंयसर अत्रेग आसा, मोग आसा, आतुराय आसा. हो एक बांद कुटुंबा जिविताचो गांज. ह्या विशयाचेर माहिती दिवंक आमचे संगी आसा आमच्या मोगाची सिस्टर जुडी लुईस. तिका आमी आयकोवया. माय सुनेचो संबंद बरो आसा तर देवाक अर्गां दिवया. ना समाधानेचो आसा तर परत एक जावंक प्रयत्न करया. सिस्टर, माय सुनेच्या संबंदा विशयांत तुमी कितें सांगूंक आशेतात? 16व्या शतमानाचो कवी जॉन डॉन हाची उतरां आसात. मनीस एक कुद्रो न्हय, नो मॅन इज एन आयलंड म्हूण. हें ताचें चिंतापू अर्थभरीत आनी एकामेका आरोवन धरचें जावन आसा. मनशाक एकसुरेन जावन जियोंक साध्य ना. बागार मनीस संघजिवी सांगातां जियोवचें. आनी ह्या संदर्भार कुटुंबा जिवीत जियेतना उलोवचो विशय जावन आसा माय आनी सून तांचो संबंद. आतां कुटुंबांत माय सून दोगांयगी तांचोच म्हणून जागो आसा आनी तो जागो मानाचो आनी मैपासाचो. सडावत जावन ह्या जाग्याचें म्हत्व उखून धरतात. पूण अप्रूप जावन स्वार्था वरवीं संबंद पाड जावचो आसा. ह्या वेळार ल्हानसो एक आवळो आशिल्लो कुवाळो करिनासतना समजणेन जियेल्यार कुटुंबा जिवीत शाबीत तशें सोबीत जाता. माय सून ह्या संबंदांत आसात भोगणां, येवजना आसात, समाधान आसा, तशेंच कारकारे आसात. हें सगळ्यांनी आसचें. त्या खातीर आमी चड तकली हून करूंक नजो. एकामेका थंय आसूंक जाय उदार मोन, सोडधोड करचो मनोभाव आनी एकामेकाक गौरव आसूंक जाय. आतां सिस्टर, ल्हान ल्हान कारणां आसतात म्हूण तुमी सांगलें. आतां माय सुनेच्या लढायंत खंयचें कारण जावन आसता चडताव? कारणां सोदूंक गेल्यार साबार आसात. समस्या नातुल्लो जागो ना. कन्नडांत अशा सांगणे प्रकार एल्लर मने दोसे तूतू अशें कित्याक घडटा म्हणलें सवाल उदेवंक पुरो. कुटुंबांत एक नवी व्यक्ती आयल्या तक्षण मिश्रीत भोगणां उदेतात. मायक सून आयली म्हणटना संतोश जाता. तशेंच मायचो अधिकार उणो जाता म्हणून आकांत आसता. म्हाका कळीत आसल्या बरी सून घरा रिकतना तिका समाधान भोगता, पूण अधिकाराचो अभ्लेस उपजाता. म्हाका कितें राखून आसा हें ती चिंतून आसता. हो हर एक माय सुनेचो अनुभव न्हय, बारीच अप्रूप. म्हाका कळीत आसा कितल्योश्यो माय सुनो आवय दुयेच्या की सडतीक मोगान आसतात. आतां दाखल्याक सांगचें तर एक माय अभिमानान सांगता म्हज्या सुनेन काण घेवन दिल्लें कापड कितलें बरें आसा म्हणून, आनी त्या कापडाची होडवीक ती उसारता. तिका सून तिच्या सांगातांच आसूंक जाय. कामाक गेल्यार म्हजी सून केदाळा घरा पाटी येता म्हणून राखून रावता. हांगासर आनी एक विशय हांव सांगूंक आत्रेकतां. एक आवयन सांगिल्लें आसा तिका मस्त वर्सां उपरांत चेरको भुरगो जाल्लें आनी तिणें ताका सकयल दवरल्यार मूय व्हरता, वयर दवरल्यार गोण व्हरता म्हणल्यार बरें करून पालन पोशण करून बरें शिकाप दिवन ताका ताचें पोशण केल्लें. आतां तिका एक कावजेणी आसा आनी तिका तिचीं भोगणां आसात. आतां काजार जाल्ल्या उपरांत बायलेच्या सांगातां वेता न्ही गी म्हणून. आनी ही ताची खंत ह्या ल्हान स्वार्थपणां चिंतपा वरवीं माय सून हाचो संबंद पाड जावचो आसा. वय सिस्टर, खंडीत जावन आपल्या पुताक ताची जिणे सांगातीन आयली म्हणटना कांय पूत मुजेतावन पयस वसात गी म्हणलें एक कावजेणी आसूंक की पुरो म्हूण म्हाकाय भोगता. आतां हे ल्हान ल्हान समस्ये व्हड जावंक कारण कितें? कुटां म्हणले तक्षण सोडधोड करूंक शिकूंक जाय.
एकामेका बरें उलोवंक बरें विचारूंक जाय. हर एक व्यक्ती हांवें कितेंय जाल्यार बरें नांव हाडिचें तसलें काम करूंक जाय म्हणली आशा आसता. जर तर माय सुणेन केल्ल्या च्यायेक सक्कड लोकांच्या मुखार मायन सुनेक हिणसून उलयल्यार थंयसर कशें समाधान येता. जावंक पुरो च्या केल्ली बरी ना जावंक पुरो, चूक जावंक पुरो, पूण सुनेक मोगान सांगल्यार फुडें ती बरी च्या करूंक प्रयत्न करतली. आतां तशेंच सुनेन माय कडेन विचारून काम केल्यार मायक संतोश जाता. त्या खातीर मायन आनी सुनेन समजणी घेवन कुटुंबा जिवीत जियेल्यार खंयचीय समस्या आयल्यार ल्हान वा ते व्हड जावं दी ते परिहार करियत. तशें म्हळ्यार समासम आमी सगळां एकच लेक म्हूण चिंतल्यार कुटुंबा जिवीत सलिसायेन चलोवंक साध्य जाता म्हूण तुमी सांगचें. आतां सट्टाव मायन खंयच्या कारणा खातीर सुनेक गुन्यांवकार करचे. मायक सून पसंद जायना तर सुनेन केल्लें हर एक काम तें पसंद जायना. तिणें दवरलें जायना, काडलें जायना, केल्लें जायना, कितेंच बरें जायना तिका. हें सक्कड मनशाच्या मनोस्थितींत होंदून आसा. सडावत जावन सून घरा येतना मायक आकांत आसता, म्हजो अधिकार काडूंक आयलां गी. तशेंच सून घरा प्रवेश जातना चिंता, म्हाका कितें अधिकार मेळटा. ह्या चिंतपा वरवीं मोदें आसलो मायचो पूत आनी हांगासर बायलेचो घोव कंगाल जाता. एका वाटेन जल्म दिल्ली आवय आनी एका वाटेन हात धरलेली बायल हांच्या मोदेगांत हो एक बावडो शिरकोन पडटा. मायन आनी सुनेन चिंतूंक जाय, आमी सांगाता मेळून कुटाम बांदूंक जाय, संबंद जोडूंक जाय, मोग एकामेका वांटूंक जाय आनी एकामेका सुस्निकाय आसूंक जाय. सोडदोड आनी खरी समजणी आसा तर खंडीत जावन कुटुंबाचें जिवीत संतोशाचें जाता. खंडीत जावन दोगांयचें चिंतप सारकें आसूंक जाय आनी थंयसर सोडदोड आसूंक जाय म्हणून तुमी सांगिल्लें म्हाकाय तें बरें म्हूण भोगलें. आतां हांगासर सडताव जावन मायची खंत कितें जावन आसा. वय काजार जाल्ल्या सुरवेर मायचीं भोगणां जावन आसात. येदोळ पर्यंत म्हजो पूत म्हजो मोग करतलो, म्हज्या सांगाता आसतलो. काजार जाल्या नंतर बायले सांगाता, ताचें उतार आयकता, व्हंकल न्हवरो सांगाता भोंवतात. हें सक्कड थोड्या मायक जिरोवंक असाध्य जाता. आनी ह्या परिस्थितींत मायक तशेंच सुनेक दोगांयकी कावन्सिलिंगाची गरज पडटा. एकामेका कुटुंबा जिविताचो महत्व समजूंक जाय आनी त्या दाळा मात्र कुटुंबाचो महत्व चोडोन येता. म्हळ्यार समस्या खंयसर आसात त्या दाळा तांणी जोगती समजणी जोडल्यार थंयसर समस्यांक परिहार खंडीत जावन लाभता. आतां घोवान वा पुतान ह्या कुटुंबा जिवितार खंयच्या रितीन प्रभाव घालूंक साध्य जाता. कुटुंबांत घोवाचो पात्र बारीच प्रमुख जावन आसा. माय सुनेचें आयकतना वा तांकां जाप दितना कोणायकी नेगार करून उलोवंक वा जाप दिवंक नजो. ल्हान आसतना पानो दिल्ली आवय आनी आतां कुटुंबाक प्रवेश जाल्ली आवय ताका मोगाची आनी गौरवाची जावंक जाय. केदाळा माय आनी सुनेचें तर्कार येता त्या वेळार ताणें एकामेका बरें करून समजणी दिवंक जाय आनी एकामेका संबंदान वाडोवंक कुमो करूंक जाय. तोड एकामेका तर विश्वासय येसो करूंक जाय. म्हळ्यार दोगांयकी एकाच रितीन समासमपणी सांबाळल्यार कुटुंबा जिवितान समस्यांक कारण जायनातले बरी पळोवंक साध्य जाता म्हूण तुमी म्हणटात. आतां कुटुंबा जिवितान एकामेका संपर्क जातना थंयसर कसली सूख जाता. माय सून एकामेका रागार आसतना ती एकामेकाची चुकी मात्र पळयतात आनी एकामेका थंय उलोवंक आशेनात. एकामेका विशयांत तिसऱ्या कडेन वचून सांगल्यार त्या वरवीं कुटुंबाची आसली शांती समाधान पाड जाता. कुटुंबा जिवीत जियेतना चूक जावची सहज.
त्या खातीर समजूणेन समाधानेन सोडदोड करून जिवंक शिकूंक जाय. हांव व्हड म्हूण चिंतूंक नजो. बागार आमी सांगाता मेळून कुटुंबा जिवीत जिवचें म्हणलें चिंताप आमचे लागीं आसूंक जाय. वय सुखी कोणातावन जावन आनी सगळ्यात तावन सुखी जावंक साध्य आसा, पूण सोडदोड गरजेची जावन आसा. आतां माय संप्रदायाची आनी सून मॉडर्न जाल्यार थंयसर कसले समस्या येवंक साध्य आसात? कुटुंबा जिवीत जियेतना माय इल्लीशी संप्रदायाची आनी सून इल्लीशी मॉडर्न जाल्यार हाच्या मद्यागात चडावत जावन चूक समजणी आसताच. आतां ही चूक समजण येवची स्वाभावीक. त्या खातीर मायन जावन वा सुनेन जावन खडपाक तकली धाडोवंक नजो. बागार दोगांयनी एक मदली वाट धरून वचूंक जाय. आमकां संप्रदाय जायजे, तशेंच नवें चिंताप आनी नवें वारें हें गरजेचें. ना तर कुटुंबाचें जिवीत रावल्या उदका भाशेन घाण येवंक सुरू जाता. त्या देखून माय सुनेच्या संबंदांत आसूंक जाय बरो मनोभाव, बरो संबंद आनी बरें मन. आनी त्या वेळार कुवाळे तद्दो समस्या आसल्यार ल्हानसो आवळो जावंक पावता. म्हळ्यार परिस्थिती कशी आसा ती दोगांयनी एकामेका समजून जिये जाय म्हूण तुमी सांगतात. आतां ह्या कुटुंबा जिविताच्या संबंदांत एक गड म्हूण आसा गी. खंडीत जावन मायक दिवचो जागो मायक मात्र फावो जाता. तशेंच सुनेचो जागो सुनेक मात्र फावो जाता. हातूंत कांय दुबाव ना. म्हाका कळीत आसा साबार माय सून इतल्या मोगान पळयतात, तशेंच सून स्वंत आवय बरी पळयता. हांगासर जागो वा स्थान गरजेचें न्हय, मनोभाव गरजेचो. माय आनी सुनेन आवय दुवे बरी आशेत वा रावयेत हातूंत कोणी फिकीर करनात. कुटुंबा जिवितांत कितें गरजेचें गे, स्थान मान न्हय, बागार बरो संबंद. बरो संबंद नासतना तुका स्थान मान आसल्यार कितें फायद्याचें? बरें मन आसा जायच, खंडीत जावन बरें मन जर ना थंयसर खंडीत जावन समस्ये उपजातात. हय. आतां हे ल्हान ल्हान समस्ये कुटुंबाचे कशे परिहार करियेत? समस्या येताना एकामेका थंय उलोवंक जाय. आनी समस्या सुरवात जातानाच वगेंच रावन हात मिरवन वेताना लाडाय केल्यार कांयच प्रयोजनाक पडना. आमी अचकत मनीस जाल्ल्यान आमचें तें उणेंपण आसताच. त्या देखून एकामेकाचें उणेंपण विशयांत उलोवच्या बदलाक एकामेकाचें बरेंपण उलयल्यार हातूंत मस्त बरें जाता. बरेंच उलोवंक जाय केदाळय आमी. आतां माय सुनेच्या संबंदांत थोडे पटी गोंदळ उपजाता. त्या वेळा कसो परिहार आमी सोदूंक जाय? मायन आनी सुनेन एकामेकाक खोडी काडच्या बदलाक एकामेकाचें बरेंपण उलयल्यार मस्त बरें. पयलें जावन कुटुंबा जिवीत म्हणटना कुटुंबांत जबाबदारी आसतात. आनी हो जबाबदारी एकामेकाक वांटून घेतल्यार कुटुंबांत शांती समाधान येता आनी पुताची वा घोवाची तकली पडापड उणें जाता. म्हळ्यार माय आनी सून बऱ्यान आसतात घरा. एकामेका भावनात्मक सहकार आनी पाठिंबो दिवंक जाय. हें ताच्या इतल्याक दिवंक जायना तर कावन्सिलराची गरज पडटा. मनशा जिवितांत विश्वास गरजेचो. एकामेका थंय विश्वास ना तर आमी मनजात जाता. म्हळ्यार आतां हांगासर कुटुंबांत समाधान संतोश आसा जंय तर ह्या मायन आनी सुनेन एकामेका कुटुंबा जिवितांत बॅलन्स करून जियेल्यार खंडीत जावन हांगासर पुती संतुश्ट आसता आनी घरांत आशिल्ली हर एक व्यक्ती बऱ्या तरेन जियोंक साध्य जाता. हें खंडीत जावन तुमी सांगचें सत जावन आसा. आतां सिस्टर तुमी प्रास्तावीक तरान आमच्या वीक्षकांक कितें सांगूंक आशेतात? कुटां म्हणल्यार तक्षण तें शांतीचें बिडार जावंक जाय, न्हय तें एक झुजाचें आंगण. मायक सून येता म्हणटना तिचे थंय संतोश आसता. आपणाच्या सुनेक सपनां देखता. ती येवजना घालता बरें जिवीत जियोंक जाय म्हूण आशेता. पूण तिचे लागीं बेजाराय आसता. म्हजे तावन म्हजो पूत पयस वेता म्हणून खंत आसता.
मायनं स्वार्थी जावंक नजो. पवित्र पुस्तकाचीं उतरां नियाळ करूंक जाय. घोव आपल्या आवय बापायक सांडटलो आनी बायलेक वेंगतलो. हें जावन आसा प्रकृतीचे नियम. हातूं कांय नवें जावना. घोव आनी बायल तीं एक जावन आसात आनी एक जावन जियोंक जाय. तांच्या काजारा जिविताक एक घड आसा आनी त्या घडी भितर आवय जावं, बापय जावं, भाव भयणी जावं वा कुटुंबदारां जावन कोणेंच वचोंक नजो. घोव बायलेचो बांद पवित्र आनी हें पवित्रपण मायन समजूंक जाय. तशेंच सुनेन सुरवेरतावन आपल्या घोवाक पानो दिल्ल्या आवयक पयस करूंक नजो. आपल्या घोवा कडेन कितें कितें सांगून ल्हानपणांतावन पोसिल्ल्या पुताक पयस करूंक नजो. हांगासर सारकी समजणी आपणावची गरजेची. कुटाम मोगान जियेता आनी विश्वासान संबंद बांदता तशें जावंक जाय. माय सून कुटुंबाची शांती विबडूंक इबडची न्हय. बागार तीं देवाच्या मोगाक साक्ष दिवंक देवान वेंचलेलीं दोगां जावन आसात. माय आनी सुनेच्या संबंदांत अधिकार स्थानमान गरजेचें न्हय. बागार मोग, मैपास आनी विश्वास भोव गरजेचो. तर मोगाच्या विक्षकानो, परत एक फावटी तुमकां दिनवास पटयतां. तुमच्या सहकारान सम्याच्या मिसावांत सक्रीय रितीन वांटेली जावंक म्हाका साध्य जाता. तुमकां कितेंय दुबाव आसा तर वा कितेंय कुमोक जाय वा सवालां आसात वा कावन्सिलिंगाची गरज आसा, म्हाका खासगी रितीन मेळी येत. तशेंच मार्च, एप्रील, मे म्हयनो भुरग्यांचो रजेचो दीस. जर तर भुरग्यांक एप्टिट्यूड टेस्टाची गरज आसा वा करियर कावन्सिलिंगाची गरज आसा, म्हाका खासगी तरान मेळा वा म्हज्या मोबायलाक कॉल करून ह्या विशयांत तुमी माहीत काण घेवयात. म्हजे मोबायल नंबर हांगासर आसा. तशेंच अखेर करच्या पयलें तुमकां समेस्तांक देवाची विस्नार आशिर्वादां मागून ह्या दिव्यवाणी लायव्ह चॅनलाच्या मिसावांक देव भरपूर तरान बेसांव घालून दी म्हणून म्हजें मागणें जावन आसा. तुमकां समेस्तांक म्हजो प्रणाम आनी देव बरें करूं. तुमी दिल्ल्या वर्त्या माहितीक तुमकां देव बरें करूं सिस्टर. देव बरें करूं. मोगाळ वीक्षकानो, माय आनी सून कुटुंबाचो अलंकार. जर हीं दोगांय बऱ्या तरान कुटुंबांत जियेतीत तर आमची कुटुंबां मोगाचें भांडार जावच्यान कांयच दुबाव ना. आज जायत्यो संगती आमी हांगासर सिस्टर जुडी लुईस हिचे मारिफात संदर्शन करून ताका परिहार दिवंक प्रयत्न केले. वीक्षण केल्ल्या तुमकां देव बरें करूं. परत आनी एका विशयाचेर आमी तुमकां परत मेळटल्यांव. तवळ पर्यान देव बरें करूं. दिव्यवाणी